हॅलो, हांव शुभम शेवलकर. आज एक नवो मुद्द्याचेर उलोवपाक आयलो. मुद्दो जावन आसा सरळ. गोंयांत कोळसो नाका. कित्याक नाका? म्हाका स्वताक प्रश्न केला हांवें, हो कित्याक नाका. जेन्ना आमी म्हणटा कोळसो, जर दोळ्या मुखार एकूच येता काळी गजाल, कितें तरी काळोख. खरेंच तुमकां सांगूंक सोदता, म्हाका कित्याक दिसता की गोंयांत कोळसो कित्याक नाका. एखादो कोळसो येवपाक लागलो जाल्यार तो कितें जातलें की ताजो कोल ऍश आसता तो सगळ्याक पसरपाक लागतलो, वाऱ्यान हुबतलो. जे आमचे एदे सुंदर जे गोंय आसा, आमी सगळ्याक म्हणटात की सुंदर गोंय, सोबीत सुंदर गोंय आमचें, जेका गोंयकारूच न्हय पुरे इंडिया न्हय पुरे जग प्रसिद्ध वळखता की बाबा सुंदर गोंय म्हणून, तें काबार जातलें, तें नश्ट जातलें. व्हडली व्हडली बोटी येवपाक लागतल्यो, इनकम वाडटलें मानता हांव, बट आमचे निसर्ग जे आसा तेजे नश्ट जातले. सगळे गोंयांत काळो काळो कोळसो पसरतलो. जसो मायनींग जालो तेन्ना धूल पसरतालो तसो कोळसो पसरपाक लागतलो. आतां हेल्थ वायज इश्यूज कितें जातले? सगळ्यांक फस्ट आमची स्कीन आसा ती पिड्ड्यार जावपाक लागतली, स्किनाक प्रोब्लम जावपाक लागतलो, स्कीन कॅन्सर सुद्दां जावपाक लागतली, रॅशीस जातली, ह्यो एक प्रोब्लम जालो. सेकेंड थींग, जेन्ना आमी इनहेल करतले म्हटल्यार आमी श्वासान आमचे भितर वतले, लंग्सान वतले आमच्या, तेन्ना लंग्सान आमच्या लंग्स ब्रेथ प्रोब्लम जातलो, कितें म्हणटा ते कमी प्रमाणान ब्रेथ घेवपाक अशें जातले, एक्यूट ब्रेथ म्हणटा तेका, म्हटल्यार कमी ब्रिदींग जावपाक लागतले, तितून प्रोब्लम जातलो. मागीर ब्रेथ आमचे लंग्स कॅन्सर जातले. मागीर अशें करून अस्थमा सारको प्रोब्लम आसा. त्या नंतर कोळसो हो एखादें आयल्या नंतर पाण्यान समज म्हटल्यार उदकान समज पडलो जाल्यार उदक थंयचे उदकाचो जी मरीन एनवायरमेंट आसा पळय, इकोसिस्टम, मरीन इकोसिस्टम म्हणटा तो प्रोब्लम थंयसर थंयसर पिड्ड्यार जातले. थंयची जी आमची नुस्तीं आसा तेंकां प्रोब्लम जातलो, ती पिड्ड्यार जातली. आतां नुस्तीं पिड्ड्यार जाली जाल्यार गोंयकारांचेर एक प्रश्न येतलोच. आमी गोंयकार पुरेपूर नुस्त्याचेर डिपेंडंट आसा. आतां एखादें आमचें जें नुस्तें म्हणटा तेंच गेलें जाल्यार आमी करतले कितें? हो एक प्रश्न आसा. सो हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की तुमी तुमच्या वाटेंतल्यान एक विचार करात आनी ठरयात की खरोच कोळसो जाय काय नाका. म्हाका तरी दिसता की गोंयांत कोळसो नाका. धन्यवाद.